नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयांत सध्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा विरोधान खूब व्हडलो बोवाळ चालू आसा. सदांच उठून जो पावर फेलियर जाता ताचेर लोक प्रचंड त्रस्त जाल्ले आसा आनी लोक सदां उठून बोवाळ घालपाक लागल्या की नेमकें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें चल्लां तें कितें चल्लां, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करता कितें, हो प्रस्न आज विचारलो वयता. ताज्या फुडें वचोन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांक घेराव घालप, तांकां प्रस्न विचारप, तांचेर आरोप करप, हें सगळें सद्या गोंयांत चालू जाल्लें आसा. हें सगळें पळयल्याच्या नंतर दिसता की नेमकें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें चल्लां तें कितें. हालींच शिवोले आनी अंजुना ह्या भागांतल्या लोकांनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या अधिकाऱ्यांक घेराव घातलो आनी तांचेर गंभीर स्वरुपाचे आरोप केले. आनी हें सगळें पळयल्याच्या नंतर दिसता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो कारभार आसा पळय तो खंयच्या दिशेन चल्लेलो आसा. गोंयांक लागून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हें नवीन न्ही. त्याच बरोबर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाकूय गोंय नवीन न्ही किंवा कंज्युमर नवीन न्ही, इंडस्ट्रियल सॅक्टर नवीन न्ही किंवा कनेक्शनाय नवीन न्ही. मागीर हें नेमकें चल्लां तें कितें. आनी जेन्ना सरकार हाचेर विचार करता किंवा लोकांच्यो समस्या आसा पळय ताचेर कितें विचार करता किंवा पावर फेलियर जो जाता परतो परतो ताचेर कितें उपाय करता आनी ताचेर कितें तोडगो काडटा, लोकांचो होच प्रस्न आसा. जेन्ना सरकार कंज्युमरांक बिलां दिता, कंज्युमर बील फारीक करता, त्याच बरोबर वाडीव बिलां असलें आनी कितें असलें तरी लोक फारीक करता, तरी हे प्रॉब्लम सततचे आनी ते कित्याक लागून जाता, हो प्रस्न आज सगळ्यान व्हडलो आसा. गोंय हें बारीकशें गोंय. सदांच आमी म्हणटा की जेन्ना बारीक स्टेट आसा पळय तेन्ना ती कंट्रोल करपाक किंवा त्या स्टेटींतल्यो समस्या आसा पळय त्यो सोडोवपाक इजी आसता किंवा तें सोंपें आसता अशें आमी म्हणटा. पण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो आमी जर हो गोंदळ पळयलो आनी हो घोळ पळयलो जाल्यार हो नेमको सुटावो केन्ना जातलो हो प्रस्न लोकांक पडलेलो आसा. ताच्या फुडें वचोन आमी म्हणटा की गोंय डेवलॉप जायत आसा. सरकारूय सांगता गोंय डेवलॉप जाता, डेवलॉपमेंटाचे बाबतींत गोंय अग्रेसर आसा. आनी जेन्ना गोंय डेवलॉप जाता म्हणटा पळय तेन्ना आनी एक गजाल आसा हांगासर. वेगवेगळ्या राज्यांतले वेगवेगळे इन्वेस्टर गोंयांत येतात, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येतात, इंडस्ट्रियल सॅक्टरांतली गुंतवणूक आसा पळय ती जाता, उद्योग क्षेत्रांत अनेक लोक आपलो इन्वेस्टमेंट करता, हें सगळें आसा. आनी जेन्ना आमी म्हणटले की नवे प्रोजेक्ट येता, 150-200 फ्लॅटांच्यो बिल्डिंगो येता, त्या टायमार कनेक्शनां आसा पळय ती सतत वाडत रावतली. आनी जेन्ना कनेक्शनां वाडटलीं पळय न्ही तेन्ना वीज खात्याची वयली बर्डन जी आसा पळय, पावर कन्जम्पशन आसा पळय तें वाडत वयतलें. आनी जर पावर कन्जम्पशन वाडटलें न्ही जाल्यार ताचेर उपाय करप, ताचेर तोडगो काडप हें सरकाराचें काम. सरकार एके वटेन प्रोजेक्टांक मान्यता दीत रावतले, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट गोंयांत येतले आनी दुसरे वटेनच्यान ज्यो त्रुटी आसा पळय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्यो त्यो सॉल्व करपाचें ताजे कडेन दुर्लक्ष जातलें. आनी हें जेन्ना जातलें पळय तेन्ना गोंयकारांच्यो समस्या वाडटल्यो. गोंयकारांचें एकूच म्हणणें आसा, जेन्ना आमी बऱ्या पद्दतीन बिलां फारीक करता, पयशे भरता त्या टायमार आमकां बरी सर्वीस जाय आनी अनइंटरप्टेड वीज आमकां मेळोंक जाय. हें कोणाचें म्हणणें आसा? हें कस्टमराचें म्हणणें आसा, हें ग्राहकांचें म्हणणें आसा. आनी तें जर म्हटलें न्ही जाल्यार चुकीचें न्ही. सरकार त्या गोश्टीक बांदील आसा. बरी पावर सप्लाय दिवप हें सरकाराचें काम किंवा त्या डिपार्टमेंटान ज्यो त्रुटी आसा पळय त्यो कुशीक काडप आनी सुरळीत वीज पुरवठो करप हें सरकाराचें काम. मागीर आज इतक्यो समस्या निर्माण जाल्या पळय त्यो कित्याक लागून जाल्या. पावर डिपार्टमेंटान जे चीफ इंजिनियर आसात हेंचें काम आसा पळय, ह्यो सगळ्यो त्रुटी आसा पळय ते सॉल्व करपाचें हांचें काम. त्याच बरोबर पावर डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर आसा पळय किंवा सरकार हांच्यांनी पूर्ण वेळ हाचेर लक्ष दिवप हें तांचें काम. आनी हें कित्याक लागून तर पावर आसा पळय ती अत्यावश्यक वस्तू जाल्ली आसा. ही गोश्ट आसा पळय ती अत्यंत म्हत्वाची आसा. आज विजे शिवाय लोक रावूं शकना, लायटी शिवाय लोक रावूं शकना. आतांच आमी पळयलें म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जेन्ना 3 तास लायट गेली पळय त्या टायमार ताचो कितें प्रॉब्लम जाला पळय तो लोकांनी पळयलो. जर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला सारकिल्ल्या जाग्यार 3-3 वरां लायट वता जाल्यार मागीर आनी कितें उलोवपाचें. ह्या हॉस्पिटलान रुग्ण आसात, स्टाफ आसात, तांच्या बरोबर असणारे लोक आसात. जेन्ना 3 वरां लायट वयता आनी हे सगळे लोक जेन्ना ते फेस करता पळय तेन्ना तो व्हडलो प्रॉब्लम जाता. आनी जर हॉस्पिटला सारकिल्ल्या जाग्यार ज्या जाग्यार रुग्णांक पुन्हा इलेक्ट्रीक उपकरणां आसा पळय तांची सर्वीस जाय पडटा, अशा टायमार मागीर हें सगळें जर जालें जाल्यार मागीर कितें जावपाचें. जर हॉस्पिटलांची ही परिस्थिती आसा न्ही जाल्यार सर्वसामान्यांची मागीर परिस्थिती कितें. आनी कशें आसा आज मनीस आसा तो पूर्णपणान लायटीचेर अवलंबीत आसा. मागीर ते भलेही घरगुती लायट आसूं न्ही, इंडस्ट्रियल सॅक्टरांतली लायट आसूं न्ही, ऑफिसांतली लायट आसूं न्ही किंवा बाकी खंयचे बारीक सारीक धंदे वेवसाय आसा पळय थंयची लायट आसूं न्ही. घरान फॅन जाय पडटा, त्याच बरोबर AC जाय पडटा, इलेक्ट्रीक उपकरणां आसा पळय ती जाय पडटा.
हे सगळ्याचेर मनीस आज अवलंबून आसा आनी अशा टायमार जेन्ना लायट वयतली पळय तेन्ना मनशाचो प्रॉब्लम जावप सहज आहा आनी जेन्ना प्रॉब्लम जातलो पळय न्ही तेन्ना मनीस आपली तक्रार घेवन वीज खात्या कडेन वयतलो हें निश्चितपणान. आतां आमी हें सगळें जेन्ना पळयता पळय तेन्ना मागीर सरकाराचें काम कितें? सरकारान एखादो स्टेटमेंट दिलो आनी तात्पुरतें निबयलें म्हणून जालें काय कितें? ना, हांगासर फिडर फॉल्टी आसा किंवा थंय आनीक कितें तरी जालां, हाय टेन्शन लायनीची फॉल्ट आसा, हें सांगलें म्हणून जावचें ना. ताजेर उपाय योजना करप हें सरकाराचें काम. कारण कित्याक आमी सदांच म्हणटा जेन्ना पावसाळो आसता पळय प्री मन्सून ज्यो गोश्टी आसता पळय त्यो करपाच्यो आसता आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हें चड लागू जाता. कारण कित्याक तर पावसान खंय तरी झाडां पडटा आनीक खंयचे तरी प्रॉब्लम निर्माण जाता आनी ताका लागून ताज्या पयलीं हें सगळें करून काडप हें काम वीज खात्याचें आसा. आनी जेन्ना वीज खातें अशा गोश्टी कडेन हलगर्जीपणा करतलें किंवा डोळे झाक करतलें किंवा दुर्लक्ष करतलें त्या टायमार तो लोकांचो सगळ्यान व्हडलो प्रॉब्लम आसतलो. आमी सदांच म्हणटा एखादें सरकार दीर्घकाळ सत्तेर आसात. आयचें सरकार आसा पळय तें फाटले 3 टर्म सत्तेर आसा, सादारणपणे 14 वर्सां सत्तेर आसा. 14 वर्सां हें वीज खातें आहा पळय ह्या सरकारांतलो मिनिस्टर आसा पळय तो सांबाळटा. 14 वर्साच्या काळान हातूंत सुदारणा जावंक शकना काय कितें? आतां एक गजाल आसा, कांय फॉल्टी उपकरणां आसतात, टायम टू टायम तेजेर लक्ष दिवचें पडटा, मेंटेनन्स करचें पडटा किंवा ताची दुरुस्ती कामां आहा पळय ती सगळीं हातीन घेवचीं पडटा. हें सगळें जाल्लेंच आसा. पूण जेन्ना 14 वर्सां एका सरकारा कडेन हें वीज खातें आसतलें पळय त्या टायमार थंयसर प्रोफेशनलिजम आसा पळय तो खंय तरी दिसूंक जाय. अश्यो लायटी जर 2-2 वरां 3-3 वरां वचूंक लागले जाल्यार मागीर लोकांचें जिवनमान कशें उरतलें? आनी आज अशा टायमार लायटी वयता. ह्या म्हयन्यान प्रचंड गरमी आसा गोंयांत. ना म्हटल्यार मार्चा पासून गरमी सुरू जाता आनी मे म्हयन्यान ताची हायट जाता. पावस पडासर गरमी चालूच आसता आनी जेन्ना एप्रील मे म्हयन्यान लायटीचो लपंडाव सुरू जाता किंवा खंडीत वीज पुरवठो सुरू जाता पळय त्या टायमार लोकांचो प्रॉब्लम व्हडलो जाता. हालींच्या काळान आमी पळयलें रात्रीच्या टायमार 12 लायट वयता, 1 वयता, 2 वयता, 3 वयता, 4 वयता आनी ताच्या नंतर 2-2 वरां लायट ना जाता. आज जास्तीत जास्त घरां आसा ती कॉन्क्रीटची घरां आसा आनी त्यामुळे गरमीचें प्रमाण आसा पळय तें जास्त आसा. आनी जर ल्हान भुरगीं जर घरान आसलीं न्ही जाल्यार लायट वयता पळय तेन्ना तेजो मोठो प्रॉब्लम जाता. मागीर अशा टायमार तांच्यांनी कोणाक फोन करप? रात्रीच्या 1-2 फोन केले म्हणून कोण उखलणारो थंय आसना. मागीर त्या टायमार लोकांची हालत कितें? जर सरकार ह्या सगळ्या गोश्टींचेर लक्ष दितलो न्ही तरूच हे प्रॉब्लम बऱ्या पद्दतीन सुटावे जावंक शकता. आज सुदीन ढवळीकर हे पावर मिनिस्टर आसात आनी दीर्घ काळ सत्तेन रावपाचो जो अनुभव आसा पळय तो खूब व्हडलो तांच्या कडेन आसा. मागीर ते सरकार खंयचें आसूं न्ही, भले ते काँग्रेसचें सरकार आसूं न्ही किंवा ते BJPचें सरकार आसूं न्ही, आलटून पालटून सदां उठून सुदीन ढवळीकर हे मंत्री पदाचेर आसात आसा. तांकां एडमिनिस्ट्रेशनाचो अनुभव आसा पळय तो खूब व्हडलो आसा. पावर डिपार्टमेंट आज तांच्या कडेन आसा, तांची जबाबदारी आसा. हे पावर डिपार्टमेंट आसा पळय ते अपग्रेड करपाक लागून किंवा तितूंतले त्रुटी आसा पळय ते पयस करपाक लागून तुमच्या अनुभवाचो वापर जावंक जाय. आनी तें जर जालें न्ही जाल्यार खऱ्या अर्थान गोंयकारांक ताचो फायदो जातलो. पण आज आमी पळयता प्रॉब्लम आहा पळय ते सदांच चालू आसा. हजारो कोटी ह्या डिपार्टमेंटाचेर खर्च जाले आतां पर्यंत. हजारो कोटी खर्च करतात मागीर तरी हे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. कित्याक लागून सॉल्व जायना? आमी सदांच म्हणटा सरकार सांगता 10,000 कोटींचो डेव्हलपमेंट जालो, 20,000 कोटींचो जालो, 40,000 कोटींचो जालो. पावर डिपार्टमेंटाचेर इतके खर्च करता किंवा PWD डिपार्टमेंटाचेर इतके खर्च करता हे सरकार सांगता. मागीर जर ते खर्च करता न्ही जाल्यार मागीर तेजो आउटकम कितें? लोकांक ताजो फायदो कितें? आनी हो आउटकम तेन्ना दिसतलो ज्या दिसाक कस्टमर आसा पळय तो सॅटिस्फायड आसतलो. त्या दिसा आमी खऱ्या अर्थान मान्य करूं शकतले की सरकार ह्या डिपार्टमेंटाक योग्य पद्दतीन न्याय दिता. बऱ्याच फावटी आमकां दिसून येता सरकारांतले मंत्री आसा, आमदार आसा पळय ते आज बोवाळ घालतात तांची कामां जायना म्हणून. कामां जायना हाचो अर्थ कितें? ताच्या फाटल्यान एकूच कारण आसता, पयशे कमी जाले न्ही जाल्यार कामां जावपाची बंद जाता किंवा ती डिले जाता. आतां जोशुआन सांगला, जो आमदार आसा म्हापसाचो, ताणें सांगला की आपल्यो फायली 12 म्हयने 15 म्हयने प्रलंबीत उरता म्हणून. त्याच बरोबर मंत्री रोहन खंवटे आसा पळय ताणें नाराजी व्यक्त केल्ली आसा. जे पर्वरींतलें काम आसा पळय संत गतीन चल्लां ताचेर ताणें नाराजी व्यक्त केल्ली आसा. म्हणजे हाचो अर्थ कितें? सरकारचे तिजोरीन पयशे ना काय कितें? सरकार मंत्री सांगतात की तिजोरी भक्कम आसा म्हणून. मागीर भक्कम आसा जाल्यार हे परिणाम कित्याक जातात? आतां एक गजाल आमकां खबर आसा, दुसरे वटेनच्यान बरीच मोठी उधळपट्टी चल्लेली आसा हें आमकां खबर आसा. इव्हेंट आसा पळय ताचेर शेकडो कोटी खर्च केले वयता आनी हें स्वता सरकारानूच सांगलेलें आसा कितके पयशे खर्च केले ते 677 कोटी रुपया आसा पळय ते इव्हेंटांचेर खर्च जाल्ले आसा. त्या इव्हेंटांचो खर्च केल्याच्या नंतर ताचो आउटकम कितें? कांय दिसांची मजा, एक एंटरटेनमेंट आनी हें सगळें करून तेजेर इतको खर्च करपाचो काय कितें? ना, इव्हेंट जावंक जाय. आमकांय खबर आसा हे गोश्टी मान्य आसा आमकां की इव्हेंट जाल्याच्या नंतर ताचो फायदो जर गोंयकारांक जाता
गोंयचे लोक आसा तांकां जाता जाल्यार निश्चितपणान इव्हेंट करूंक जाय. पूण इव्हेंट करता आसतना ताजी जायरातबाजी जाता पळय ताजेरूय खूब व्हडलो खर्च आसा. ती जायरातबाजी जाता पळय तितूनसून मागीर कितें आउटकम ताचो, तितूनसून कितें भायर येता. हे पयशे जे उदळपट्टी जाता पळय ते पयशे योग्य कामांक जर खर्च जाले न्ही जाल्यार निश्चितपणान ताचो फायदो गोंयकारांक जातलो, लोकांक जातलो. आनी लोक फुकट मागनात, लोक बिलां भरतात, तेजे चार्जीस आहा पळय ते सगळे भरतात. आनी जेन्ना चार्जीस भरतले, बिलां भरतले पळय त्या टायमार निश्चितपणान लोकांक अधिकार आसतलो सरकारा कडेन मागणी करपाचो आनी सरकाराक सांगपाचो की आमकां बरी सेवा तुमी दिवची पडटली म्हणून. आयज गोंय आसा पळय कशा पद्दतीन विकसीत जाता, कशा पद्दतीन डेवलप जाता पळय ते आमी पळयतात. दिल्लीवाले किंवा अन्य स्टेटींतले लोक आसा पळय ते हांगासर इन्वेस्टमेंटाक येतात. मोठे मोठे बिझनसमॅन हांगासर मोठो इन्वेस्टमेंट करता, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा. आयज जर ही अवस्था आसा वीज खात्याची जाल्यार ताच्या फुडें वचून मागीर भविश्यान कितें जातलें, फुडल्या 4-5 वर्सांक लोकांक कितें कितें फेस करचें पडटलें. आयज आमी पळयता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसा पळय थंय सततचे घेराव जातात. चीफ एक्झिक्युटीव इंजिनियर आसा पळय ताका घेराव घालून प्रश्न विचारले वयता. त्याच बरोबर स्मार्ट मिटरांचो विशय आसा पळय तोय गोंयान गाजपाक लागलेलो आसा. गोंयकार सांगता की आमकां हय स्मार्ट मिटर तुजें नाका म्हणून. त्याच बरोबर ताच्या फुडें वचून लोक सांगतात की हालींच डिजिटल मिटर घातलेले आसा. मागीर हे मिटर वेवस्थीत पद्दतीन चलता आसतना हे स्मार्ट मिटर म्हणून प्रकार आसा पळय तो कित्याक लागून हाडलो वयता. ताचो फायदो कोणाक जातलो? ताचो फायदो गोंयच्या ग्राहकांक जातलो की सरकारांतल्या लोकांक जातलो? कारण आमी म्हणटात जेन्ना खर्चाचो भाग मोठो आसा पळय तेन्ना ताचेर नजर खूब व्हडली आसता. 890 कोटींचो खर्च आसा हेजेर आनी सादारणपणे 900 कोटी रुपया जेन्ना खर्च करतले पळय तेन्ना निश्चितपणान अनेक लोकांच्यो नजरो थंयसर आसतल्यो. पण एक गजाल आसा, आमी सदांच म्हणटा खर्च आसा तो रास्त गोश्टीक लागून जावंक जाय. तुमी खर्च करता तो कोणाक लागून करतात? खर्च करून गोंयकारांक त्रासान उडोवपाक लागून करता काय कितें? स्मार्ट वीज मिटरांक जर विरोध जाता न्ही जाल्यार सरकारान तो हांगासर खंय तरी थारोवंक जाय किंवा ताजेर डिस्कस जावंक जाय. हांगासर कितें सांगलें वयता? डिस्कस करचें ना, काय करचें ना, आमी सरळ हाडटले आनी इन्स्टॉल करतले म्हणून. म्हणजे हो प्रकार कसलो? आतां एक सर्वेक्षण सुरू जालां, नवे कोणाक तरी हायर केल्या, नवे भुरगे येतात, घराघरांनी वयतात आनी पळयतात, मिटर चॅक करतात. तांकां विचारलें जाल्यार ते सांगतात की ना सर्वे चालू आसा, कारण कित्याक तर स्मार्ट मिटरांचें इन्स्टॉलेशन जावपाचें आसा म्हणून. कोणाक विचारलें हेचेर तुमी? कस्टमराक विचारलो? खंयचीच गोश्ट तुमी कस्टमराचेर लादू शकना. जर कस्टमर राजी आसात न्ही, वीज ग्राहक जर त्या संदर्भात कन्विन्स आसात न्ही तरूच तुमी हो स्मार्ट मिटर बसोवंक शकता. आज सगळ्यांचें लक्ष थंय केंद्रीत जाल्लें आसा कारण थंय 900 कोटी आसा. बाकीचे प्रॉब्लम आहा पळय ते दुर्लक्षीत केले वयता. पयलीं हे प्रॉब्लम सगळे सॉल्व करात. लोक आज पुन्हा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान वयता, अधिकाऱ्यांक घेराव घालता, पुन्हा फोन मारतात. हें आसा पळय हें खंय तरी बंद जावंक जाय. सरकार सर्वीस दिवपाक तयार ना, तिजोरेंतले पयशे काडून खर्च करपाक तयार आसा. हे पयशे कोणाचे? ते पयशे लोकांचेच, टॅक्स पेयरांचे पयशे. ते काडले काय खर्च केले. आज कशें आसा आपल्या टेन्युअरान आपूण खर्च करतलो आनी वयतलो, फुडलें कितें आहा तें लोक पळयतले. कारण कित्याक तर आमी एक गजाल पळयता, सरकार कर्जाचेर कर्जां काडीत आसा, सरकार टॅक्स पेयरांचो पयसो खर्च करीत आसा. तो मागीर इव्हेंटांचेर खर्च कर, जायरातबाजीचेर खर्च कर किंवा आनी कित्याचेर खर्च कर. पूण हे जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना आमी म्हणटा की सरकार जर कर्जां काडटा न्ही जाल्यार तेजो वापर योग्य पद्दतीन जावंक जाय. केंद्र सरकार कडल्यान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक लागून किंवा थंयसरले अपग्रेडेशनाक लागून पयशे येतात. सरकारी तिजोरेंतले पयशे वयतात, राज्य सरकार तेजेर पयशे खर्च करता. हे येदे व्हडले जर खर्च जाता न्ही जाल्यार वन टायम किंवा सेकंड टायम थर्ड टायम तेजेर सॉल्युशन कित्याक येना? तेजेर सॉल्युशन येवंक जाय न्ही. लोकांक खंय तरी दिलासो मेळोंक जाय. आज लोक सगळे पुन्हा आवाज करतात, डिपार्टमेंटांनी धांव घेतात, अधिकाऱ्यांक घेराव घालतात. हे लोकांनी केन्ना पर्यंत सहन करपाचें? जर सरकार योग्य पद्दतीन चलयता, जर सरकार सर्वसामान्यांक लागून कार्यरत आसा आनी तुमच्या सरकाराच्या म्हणण्या प्रमाणे जर अंत्योदय पर्यंत जर वयता अशें जर दिसता जाल्यार सरकारान हाचेर गांभिर्यान विचार करूंक जाय. जे प्रॉब्लम आहा पळय ते सॉल्व जावंक जाय. ते प्रॉब्लम सॉल्व जायना, ते प्रॉब्लम दर दिसा वाडत वयता. लोकांनी खंय तरी बोवाळ घातल्याच्या नंतर ताजेर तात्पुरतें सॉल्युशन काडलें वयता. सरकाराचें येदें व्हडलें डिपार्टमेंट हें. आनी दुसरी गजाल म्हणजे ताचें विस्तारीकरण जायत रावता. कित्याक लागून जाता तर कनेक्शन आसा पळय ती वाडत आसा. ती मागीर घरगुती आसूं न्ही, ती कमर्शियल आसूं न्ही किंवा बाकीचें कितें आसूं न्ही, हें सगळें आसा पळय तें वाडत वयता. इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवचें पडटा. आनी जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयतले पळय न्ही तेन्ना ताजेर पयसो खर्च जातलो आनी तो लोकांचो खर्च जातलो. जेन्ना लोकांचो पयसो खर्च जातलो पळय तेन्ना लोकांक क्वॉलिटी पावर दिवप हें सरकाराचें काम आसा. सरकारान आपली जबाबदारी झटकूंक जायना. सरकार ताका बांदील आसा, सरकार लोकांक बांदील आसा. आयज आमी बारकायेन पळयता सरकार घरगुती वीज आसा पळय ताज्या पेक्षा इंडस्ट्रियल सेक्टर आहा पळय ताज्या कडेन चड लक्ष आसता.
आयजूय आमकां प्रश्न पडटा 2-2 तास 3-3 तास वीज पुरवठो खंडीत जाता पळय ते कितें लोड शेडिंग बी चल्लां काय कितें, किंवा हे विजेचें डायवर्शन खंय तरी जाता काय कितें. त्यामुळे आमी परत एकदां सरकाराक सांगता, आमची विनंती आसा सरकाराक की हे प्रॉब्लम आहा पळय ते सरकारान सॉल्व करचे, लोकांक पुन्हा त्रास करचे न्ही. रात्रीच्या वेळार जेन्ना वीज वयता पळय न्ही तेन्ना प्रचंड त्रास जाता आनी आतां गरमीचो सिजन आसा. त्यामुळे सरकारान पावर डिपार्टमेंट आहा पळय ते सारके जाग्यार हाडचे. पावर मिनिस्टर आसा पळय ताणें पूर्ण वेळ तितून लक्ष घालचें. आपली यंत्रणा आसा पळय ती कामाक लावची. त्याच बरोबर पयशे खर्च करता जाल्यार त्या पद्दतीचें सॉल्युशन ताजेर काडचें आनी गोंयकारांक दिलासो दिवचो. धन्यवाद.